जर तुम्ही फाटल्यान व्हाळ पळयतात तर त्या व्हाळान हो केरी गांवचो रस्तो, केरी गांवान वचपाचो रस्तो हो पळय म्हाज्या फाटल्यान जो रोड दिसता तो असो येवन ह्या व्हाळान गेल्लो आसा आनी हेजे खातीर पावसान हांगच्यान चलत वचपाक खूब त्रास जाता म्हणपा परस अशक्य आसा कित्याक आज पावस कमी आसा पूण जेन्ना पावस भरपूर आसता तेन्ना जर त्या उदकांत कोणी गेलो जाल्यार तो व्हांवनूच वचपाचो म्हणून हो फूटब्रीज केला। पूण केन्ना ढगफुटी जायत आनी ह्या ब्रिजा सकट लोक व्हांवन वचत तेंय सांगपाक कठीण आसा। तर आमी मूळ मुद्द्यार येवया। तर सीएम विचारतालो की अशें घर कोणी आसल्यार दाखयात किंवा सांगात, हांव शौचालय बांदून दिता। तर प्रश्न असो आसा की हांगा ह्या केरी गांवांत सगळीच घरां म्हणजे अख्खो गांवूच असो आसा की जेंकां अजून रस्तो पाविल्लो ना, लायट पाविल्ली ना, वॉटर सप्लाय ना किंवा खंयच्योच पायाभूत सुविधा तांकां थंय मेळिल्ल्यो ना। हो जो गांव दिसता त्या गांवा संबंदी विरेश बोरकारान सीएमाक परत कळयलें की ना हांव नकळो की अशे गोंयान अनेक गांव आसात की ज्या गांवांनी वचपाक रस्तो ना, थंय तांकां लायट ना, त्यांनी आज पर्यंत फ्रीज म्हणटात तो कितें किंवा टीव्ही म्हणटात तो कितें अशें कांयच पळयल्लें ना आनी कसलीच सार्वजनीक तांकां उदकाची वेवस्था ना, टॉयलेट्स ना आनी घरां सुद्दां अशी पक्की घरां ना, कशी सादी कशी मातयेची किंवा चुडटांची घरां बांदून ते रावतात। तर असो एक गांव म्हाका दिसलें की एक नागरीक म्हणून किंवा ज्या जाग्यार हांव वता आनी त्यांची ती व्यथा हांव पळयतां आनी तेन्ना म्हाका जो त्रास जाता तर तेका तें पळोवन म्हाका अशें दिसता की ह्या लोकांची जी व्यथा आसा ती सीएमा समोर पावोवची आनी म्हाका अशें दिसता की तुमी सगळे लोक हो व्हिडिओ चडांत चड शेअर करून हो विशय सीएमा पर्यंत पावयतले। लास्ट इयर जेन्ना हांव गेल्लो तेन्ना तर वचपाची वाट सुद्दां पांयवाट आशिल्ली। फक्त ह्या वर्साक म्हाका म्हणजे आतां हांव जस्ट थंय वचून आयलो, म्हाजे अप एंड डावन 9 किलोमिटर्स हांव चलोन आयल्लो आसा आनी तितूंतले 3 किलोमिटर तर टोटल म्हणजे डोंगर आसा। म्हणजे हांव जवळ जवळ 3-3.25 किलोमिटर कंटिन्युअसली दोंगर चडला आनी तेजे नंतर फुडें आनी 1 किलोमिटर अशें म्हणून टोटल 4.5 किलोमिटर हांव चलून केरी गेला। थंय म्हाजें एक बारीकशें काम आशिल्लें तें केलें आनी परत तितलेंच चलून हांव हांगा आयल्लो आसा। म्हणटरीन असो प्रसंग हांगच्या लोकांचेर डेली येता। हांव आजूच आयला किंवा वर्सांतल्यान 1-2-4च वेळा येता, पूण हांगची जी भुरगीं आसा स्कुलाक वचपी तांकां डेली जर तीं स्कुला वतलीं जाल्यार एक तर इतले 9 किलोमिटर अप एंड डावन करचें पडटा, नाजाल्यार कोणागेर तरी हांव तुमगेर रावता म्हणून सांगून किंवा कोणाक रिक्वेस्ट करून किंवा कोणा सोयऱ्यांगेर रावून तांकां शिकचें पडटा। किंवा आतां गुरवार बायलो तांकां हांगा कांय ट्रिटमेंट ना, वयर समजा कितें बरी ना जाली किंवा कितें प्रसंग आयलो जाल्यार इतलें कोण तांकां हाडटलो चलत किंवा उखलून, गाडी वचना म्हणून ती वर्सभर कोणागेर तरी सोयऱ्यागेर फ्रेंडागेर किंवा रेंटल रावता। जाणटी मनशां आसा ती कितें करतलीं? समजा अचानक कोणा जर कितें विशारी साप बीप चाबलो जाल्यार ते कितें करतले? कसली मेडिकल सुविधा ना। म्हणजे अशें एक गांवच्या गांवूच आसा। म्हणटरीन आतां ह्या सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका आज अशें दिसता की हो आमी विशय हा सीएमा पर्यंत पावोवया, जेणे करून सीएम ह्या येत्या वर्सां भितर तरी हांगा कितें रस्तो करता जाल्यार पळोवया। आतां रस्त्याचो जर विशय घेतलो जाल्यार थोडी खंय तरी रस्त्याच्या कामाक ह्या पावसा पयलीं सुरवात जाल्ली आसा, पूण तो सुद्दां खंय कच्चो रस्तो, डामर ना, खडी ना, कांय ना। पूण आतां आमी तो पळयला, दाखयता तुमकां व्हिडिओ भितर की तो सुद्दां अर्दो व्हांवूनच गेल्लो आसा। म्हणजे कच्च्या रस्त्यान हांगा कांय जायना, हांगा प्रॉपर गटारां जाय किंवा पक्को रस्तो जाय। म्हणजे हे दोन्ही वेवस्था आसल्यारूच तो रस्तो टिकून उरतलो। किंवा डोंगर आशिल्ल्यान भरपूर उदक येता वयल्यान, वाटेर 4-5 कडेन रस्त्यार अक्षरशा व्हाळ येता आनी थंय ब्रीज जाय किंवा एक फूटब्रीज आसा तो अत्यंत धोकादायक आसा, तोय तुमकां हांव फुडें आतां व्हिडिओन दाखयता। तर अशा हेतूंतल्यान डेली हे लोक यो वच करता। म्हणटरीन हो विशय खूब गंभीर आसा। लायटीच्या दृश्टीनय प्रयत्न जाल्ले आसा, पूण ते खंय तरी आजून अर्धवट आसा। म्हणजे केबली हाडून उडयल्या पूण त्यो वयर व्हरतले जाल्यार रस्तो ना आनी म्हणून जर JCB हाडून खंय तरी आमच्या सरकारी यंत्रणेन कामाक सुरवात केल्ली, पूण फॉरेस्टान वायल्ड लायफान हाडयलें। म्हणटरी आतां सरकार हें सगळें एकच आसा।
आणि वायल्ड लायफ किंवा फॉरेस्ट हे आमच्या सरकाराचेच एक विभाग आसा, म्हणटरीन सरकार तेंचे कडल्यान परमिशन मेळोवपाक इतलो वेळ कित्याक काडटा हो एक प्रश्न आसा. म्हणटरीन म्हाज्या सगळ्या व्ह्युअर्सांक हांव एक विनंती करता की हो व्हिडिओ आमी CMA पर्यंत पावोवया. म्हटल्या नंतर निदान येता त्या वर्सान तरी हांगा कितें तरी काम जायत. आतां पेपराचेर बऱ्योचश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. हांव आयकता 2-3 वर्सां जालीं रस्तो जातलो, लायट येतली किंवा बाकीच्यो सुविधा पावतल्यो, पूण आजून प्रत्यक्षान थंय कांयच ना. आनी गोंय स्वतंत्र जावन इतलीं वर्सां जालीं, आजुनूय ह्या लोकांची अशी कठीण परिस्थिती आसा हें पळोवन खरेंच खूब वायट दिसता. हो व्हिडिओ आमी चडांत चड शेअर करुया की जेणे करून सरकार दरबारी हो व्हिडिओ पावपाक जाय आनी खंय तरी एक्शन जावपाक जाय आनी ह्या लोकांचें जें जगणें आसा तें मातशें सोंपें किंवा एक व्यवस्थीतपणान, म्हणजे तांकां गाडी, घर किंवा फ्रीज, TV, लायट हें तें सगळें तांकां किंवा मेडिकल सुविधा ह्यो सगळ्यो तांकां मेळपाक जाय. तुम्ही हे पळयत आसात की हे लोक ह्या रानावनांतल्यान भयानक जंगल जें आसा केन्ना बिबटो येयत, गवो येयत किंवा अस्वल येयत हें सांगणें कठीण आसा. तर ह्या अशा रानावनांतल्यान चलत वचचें पडटा, गाडी बिडी कांय ना. तर हे त्रास ते मेकळे जावचे किंवा ह्या त्रासांतल्यान ह्या लोकांची मुक्तता जावची हेजे खातीर आमचे लोकल आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती माननीय तवडकर सर ह्यांनी तशे बरेच प्रयत्न केल्ले आसा आनी फॉरेस्ट किंवा वायल्ड लायफा कडेनूय तांणी वारंवार मिटिंगो घेतलेल्यो आसा. तरी सुद्दां खंय तरी अपयश येता किंवा अपयश येता अशें म्हणचे परस ह्या कामाक जी गती जाय, जी स्पीड जाय, तर ती स्पीड मेळना. तर हेजे खातीर आमच्या लोकल जे MLA आसा आनी तेच आमचे माननीय सभापती सुद्दां आसा ह्या गोंय विधानसभेचे, तर ते प्रयत्न करतातच. तर तेंचे बरोबर CMAन सुद्दां पर्सनली ह्या विशयान लक्ष घालपाक जाय आनी आमच्या बाकीचे सगळे जे मंत्री आमदार जे कोण आसा तर त्या सगळ्यांच्या एकत्रीत प्रयत्नान आमी केंद्र सरकाराचेर आसूं किंवा हे जे वायल्ड लायफ किंवा फॉरेस्ट जे डिपार्टमेंट आसा तर तेंचेर दबाव हाडपाक जाय. त्या योगान तरी ह्या लोकांचे हे जे कश्ट आसा तर ते पयस जातले. कारण कितेंय जरी जालें जाल्यार 1.5 वर चलत येवपाक जाय आनी तेजे नंतर काणकोण येवपाक जाय, तें आनी परत अर्द पावण वराचें अंतर. आनी हें खूब कठीण गोश्ट आसा. भुरग्यांक शिक्षण मेळना, जाणट्यांक किंवा गुरवार बायलांक ट्रिटमेंट मेळना, कोणी अकस्मात झाडा वयल्यान पडलो किंवा कितें रानटी जनावरांनी अटॅक केलो, कितें जालें जाल्यार वेळेत तेजेर उपचार जायना. तर ही खूब गंभीर समस्या आसा आनी ही समस्या जर सुट्टली जाल्यार कोणी तरी एकट्या किंवा दुकट्या मंत्री आमदाराच्या प्रयत्नान हें जाणें कठीण आसा. हेजे खातीर आमच्या संपूर्ण विधानसभेचे प्रयत्न जाय आनी त्या दबावानच किंवा त्या प्रयत्नानच खंय तरी ही सगळी कामां ही बेगीन मार्गी लागतली. तर हो व्हिडिओ चडांत चड लोकां पर्यंत शेअर करात आनी हेजे वयली तुमची प्रतिक्रिया कितें ती कमेंट करून आमकां जरूर कळयात. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. धन्यवाद. देव बरें करूं.